बुधवार 25 ओतूंब. मुखेल बोल. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चिंतिनासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. नियाळाक आदार. भुरगीं आपलो बापूय परदेसांत आसता ताका रावता. केन्ना काय तो बापूय घरा येतलो, आपणाक वेंगेन धरतलो, जायत्यो वस्तू हाडटलो अशी ताची आशा. दीस लागीं पावता पावता तांच्या काळजांत खुशालकाय वाडत वेता. पयल्या वाचपांत भाग्योन पावलू आमकां सांगता, तुमचे सांदे खोटेपणाची आवता करून पातकाचे चाकरेक लावू नाकात, पूण परतेच जाल्यार तुमी मरणांतली जिवी जाल्यात म्हूण देवाक तुमचे समर्पण करात. शुभवर्तमानान जेजू आमकां सांगता, आमी तयार आसूंक गरज, कित्याक चिंतिनासलेल्या वेळार जेजू येतलो आनी आपूण येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसा ताका मेळत ती सुभागी. एका भुरग्या परी आमी जेजूक मेळूंक आशेन रावूंक गरज. आमी मागणें धोणवून प्राचीत बऱ्यो कन्यो करून सगळ्या वेळार तयार रावूंक जाय. तशेंच आमचे पातकी स्वयं आमी सोडून दिवन जेजूची खबर आमी दुसऱ्यांक सांगूंक जाय. दर दिसाचे भेटेंत आमकां जेजू मेळटा, तशेंच पवित्र साक्रामेंतांत जेजू हाजीर आसा. आमचे लागीं जाता तितलो वेळ जेजू सांगाता सारुया, ताचे आसणे आमी भोगुया आनी निमाण्या दिसा आमी जेरूल जेजूक पळोवंक पावतलीं. म्हजो थाराव. बऱ्यो कन्यो आदारून जेजूक मेळूंक हांव तयार रावतलों.